Hi friends, good morning and welcome back to my channel. तुम सगळीं कशें आमाय बरी आनी हो ब्लॉग आज स्टार्ट करता. ओके, सो आज जालें 9:45 येयली. सो आतां हांव बेगीन वयता कित्याक म्हाका लेट जालायचें आनी तुमकां हांव डायरेक्ट कामाचें मेळटा आनी चोया आमगे आयचो दीस कितको वयता. ओके, सो तुमकांय बी दाखयता आनी तुमकां मागीर थिंग मेळटा. पावलें हें चोय, पावलें बट ओपन जालें ना. ओके, आतां भायर रावपाचें आनी मागीर ताळ बी बरो ना आयचो. सो थंडी जावपा येता कितें ती खबर ना, बट ताळ बरो ना मुगे सोल. आनी चोया आतां केदो येतो ती आनी तुमकां मागीर भितर वचोन मेळटा. ओके, आजचो युनिफॉर्म बीन घालून येयलें बट कस्टमर येयलें. ओके, सो आतां तुमकां मागीर मेळटा. जेवणां वयता दोन कित्याक एक पाटे जाल्यार मागीर रावता आसतलें. सो ताका लागून आनी आतां हांव वयता, मागीर मेळटा तुमकां. ओके, आतां मेळटा तुमकां. आनी एवढे सकाळ सांगलो न्हू कस्टमर येयलो म्हूण. सो सकाळ कस्टमर येयत रावली. ओके, सो मागीर म्हाका कांय शूट करपाक मेळना आनी आतां हांवें लंच टायमा. सो हांवें लंच हाडना. ओके, आनी मागीर चोया साय आसा कितें जाता मुगे प्लॅन, मुगे ऑन the spot जाता बट चोवपाचो जाता जाल्यार तुमकां सांगतलें. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो मातशें रेस्ट करता आनी मागीर मेळटा वचपा टायम. आनी चोया आनी प्लॅन तरी जाता न्हू, हांव तुमकां दाखयतलें. ओके, वयता हांव. तुमकां हांव आतां मेळटा आनी मुगे जालो टायम काबार. सो 4 जाली आनी आतां वयता. तुमकां सांगलो न्हू हांव हेचे कडेन वयता म्हूण. सो हांव वयता, तो प्लॅन डिसायड जालो, डन. वयता मोमो खावपाक. सो ताका आनी आतां तुमकां थिंग वचोन मेळटा. ओके, सो आतां हांव वयता चेंज करपाक. सो मागीर मेळटा. चोय आतां मेळटा तुमकां हांव. आनी आतां वयताय बाजारान दोगांनी, हांव आनी तें मुगे कजन. सो तुमकां हांव थिंग मेळटा. चोय पावली बाजारान आनी पॅन्ट घेता. चोया ते मातशें मुकोता आपूण तेंगे तुम जाणा ते मातशें ते भिता आपणा सोयरी के. सो चोया वच घेवपा तें मागीर दाखय तुमकां. ओके, सो मागीर मेळटा. चोयात मेळटाय तुमकां आमी. आनी बाजारांसान बी वचोन येयलें आनी ते थिंग मोबायल चलयता. तुका घेयना हांव. आनी आतां ट्राय केलां हें पॅन्ट जाता म्हाका सारकें, फकत फिटींग मातशें टायट करपा जाय आनी लांब जाता. सो तें मातशें कट करून घेवपा जाय फाल्यां. सो तें कामां वयता तशें टेलराक दितलें. ओके, आनी आतां मातशें काम करताय. काम दाखय तुका कितें करताय तें. आमी मेस कोण दवरलां तेका आतां गोड माताय. सो फ्रेंड्स हेचो तुमकां आतां मेळटा आनी मुगे सगळें काम जालो तशें फ्री टायम आहा म्हणे. सो एक मातशें ऑपरेशन करता. ओके, ऑपरेशन न्यू डॉक्टर येयला, हांव तें गोम्स. सो या म्हाका हें सांगपा जाय आसलोलें, म्हाका एक कमेंट येयला, पुतपुतून येयलो तो आं. ओके, सो म्हाका कमेंट कितें येयला, हांव फेसा हात लायत न्हू नोजा बीन, बट ती न्हू सांगपा म्हळ्यार न्हू म्हाका हॅबीट आहा. ओके, सो म्हज्यान हांव ट्राय कोत्ता ती हॅबीट बंद करपाक, बट ती मुको इजी जायना सोंपेपणी, कित्याक म्हाका ती पयलीं सावन हॅबीट आहा. ओके, अशें करून नोजा फेसा बी हात लावपाची, बट हांव न्हू ट्राय कोत्ता ती बंद करपा हॅबीट. तूं म्हाका समजोन घेतो म्हूण हांव रावता, म्हाका मातशें समजोन घे. ओके, कित्याक ती चुकून कोण चुकून कांय जावपा ना न्हू ती सोडपाक, बट हांव ट्राय कोत्ता सुलसुलो सुलसुलो. ओके, सो तूं हांव म्हाका समजोन घेतो म्हूण म्हाका मातशें समजोन घे. ओके, सो आतां एक हें ऑपरेशन करता. सो कितू आहा तें करपाचें आनी तुमकां हांव मागीर मेळटा लास्टाक विडियो एंडींग घेवपा तेन्ना. ओके, सो मागीर मेळया तुमकां. आनी आमचें सगळें काम जालें. ओके, आनी आतां विडियो एंडींग घेया म्हळ्यार आयचो. सो आसलो आमगे दीस बरो, कांय जालें ना चड अशें. वगत हांव मातशें मागीर सायन्सा मोमोज खावपाक गेलोलें. सो जालें. आनी सो तुमकां हांव तूं बुड्याचो कितें आसत काय म्हूण तें कजना. सो ताका लागून तें थिंग रावन म्हाका हांसयता. ओके, आपूण येवपा ना बट हांसोवपाक पयलें फाटल्यान रावन. सो आनी आयचे दीस गेलो मुगे बरो. ओके, आनी कांय जालें ना चड अशें. सो ताका लागून आनी हांव हिंगा आसा विडियो एंड करता. हांव समजता तुमकां आयचो विडियो लायक जाला आसतो. तुमकां तरी आयचो विडियो लायक जाल्यार लायक कराय आनी मुगे कोणें चॅनल सबस्क्रायब केला जाल्यार प्लीज मुगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. सो मेळटा तुमकां हांव दुसऱ्या विडियोआ. ते मुगे थिंग ते विडियो काडटा न्हू गो. सो मेळटा तुमकां दुसऱ्या विडियोआ. बाय, मोग आसूं, बाय बाय, लव you all.